आयज मांडपा रोडार आकेंबाईस टू मांडोप रोड जो आसा थंय आमचो गांव भाव मांडपाचो एक टॅक्सी ड्रायव्हर भाव गाडी घेवन वतालो आनी तेजी गाडी लागू सुद्दां ना. गाडी खंय आसा मुखार आसा, बायक फाटल्यान आसा. आमी ओवरटेक करून लफडे जाले म्हणल्यार लागना आसतना. हो एक भुरगो आयलो, तेजी वर्सां कितें आतां आमकां हांगा हाडटकच कळ्ळें की ताका 20 वर्साचो भुरगो म्हणून. तो गाडयेंतल्यान देंवलो, तेणी काडलो चिरो आनी तेज्या क्रेस्टा गाडयेचेर इनोवाचेर टॅक्सीचेर घातलो. तितलेंच जावुना, मागीर तो गाडयेंतल्यान भायर सरोन तेणी तो चॉपर काडलो. चॉपर म्हळ्यार ती सुरी व्हडली, ती काडून एका मारपाक गेलो. कोणाक? ड्रायव्हराक. तेन्ना बाकीची सायडीची शॉपां आसा ती पळोवन, आकेंबायजाची ती पळोवन ते भिले आनी लोकांनी इतली भयानक सिट्युएशन जालें की लोकांक शटर डावन करून शॉपां बंद करपाक पडली, कितें जायत ना जायत म्हणून. तेन्ना आमचे गांवचे भाव सगळे जाण येवन ताका ते आडावन हें करून आयज ताका आतां ताका हँड ओव्हर केला आमी पुलिसांक. आयज टॅक्सी ड्रायव्हर भावांचेर अशें मुखार वचून अत्याचार जाता म्हणल्यार कशें? आयज पळोवपाक गेले तेजी मिस्टेक ना बाबड्याची. तो म्हणटा, ताका विचारलं तो आपली मिस्टेक कितें आसा काय म्हणटा. आयज तेजो गाडयेचो डेस्पेस, ताका मारला तो, तेजो मेंटल टॉर्चर म्हणल्यार कितें? आयज 20 वर्साचो भुरगो आनी जेन्ना ते पुलिसाची ओपनिंग तेन्ना तेजी डिकी ओपन केली, तेतून सिगरेटाची पॅकेटां, तेतून 4-5 लिंबू, तेतून आनी कितें गोश्टी नाका आशिल्ल्यो वस्तू आशिल्ल्यो. सो हांव पुलिसा कडेन मागता की हे लायटली घेनासतना आयज म्हणल्यार कितें ते हें जालां, कोणी रस्त्यार आडयता, चिरो मारलो, सुरी काडली, गन काडले, हें जालें अशें जाता. सो आयज खंय तरी ही स्ट्रिक्ट एक्शन जावपाची गरज आसा. आमचो आतां टॅक्सी युनियनाचो एक मेंबर. म्हजें नांव सलीम शेख, ऑल गोवा ट्युरिस्ट टॅक्सी युनिटी एसोसिएशनाचो हांव प्रेसिडेंट. सांजचे एक आतां इन्सिडंट जालें. हांव मडगांव येता आसतना म्हाका एक फोन आयलो की आमच्या ड्रायव्हराक कोणे तरी मारलो म्हणून. पूण म्हाका खबर ना की इतलो व्हडलो इश्यू जाला म्हणून तो. हांव जेन्ना थंय पावलो न्ही जाल्यार हांव पळयता की हो भुरगो सुरी घेवन रावलो हाती. त्या ड्रायव्हराक धमकी दिता, तूं भायर यो, आपूण तुका सुरी घालता म्हणटा. पूण हांवें कितें केलें, सगळे आमचे कोण भुरगे आशिल्ले ते आमचे एक ग्रूप आसा एसोसिएशनाचे, तेतून हांवें घातले की बाबा अशें इन्सिडंट जाला. ते सगळे भुरगे आमचे पावले. तेन्ना म्हणल्यार ताका लोकांनी पब्लिकान बी खूब मारलेलो ताका की. आनी तेणें व्हडलो चिरो काडलो आनी ते गाडयेचेर घातलो. एक चिरो एक कुडको उसळोन तो भितर पडलो थंय शॉपाचेर, जे सुपर स्टोर आसा न्हू थंय पडलो. म्हणून ती बायल बी सगळे भिवून ते शटर बिटर सकयल केले. आनी हो भुरगो सामको मस्ती, ताका मारले जाल्यार सुद्दां तो म्हणटा तुम्ही म्हाका कितें हात लायता, तुमी कोण काय म्हणटा. तेन्ना पुलिसांक आयकना थंय. तो पुलीस ताका सकयल बस म्हणल्यार तो पुलिसांक सांगता आपूण आपूण बसना पुलिसांक म्हणटा. सांगता कोण काय म्हणून. आतां आमकां कितें आसता, न्याय जाय सरकारा कडेन. त्या ड्रायव्हराक तेणें मारला आनी त्या ड्रायव्हराक तेणें भायर काडून ताका ओडला बी. ताका सीसीटीव्ही फुटेजाचेर सगळें आसा.